पळोवंक शकता तुम्ही, हे गटरांतल्यान सगळे उदक वता, रस्त्यारूय वता, ते गटरांतल्यानूय वयता. आतां मातशें बंद केलां तेंच्यांनी उदक, म्हणून व्हांवपाचें बंद जालां. सकाळचें येयल्यार चालू उरता उदक. कितलेशेच दीस जाले, 8 दीस मायज जाले दिसता उदक चालू उरता हांगा. पळय गटरान अशें भरला, गटर उदकान सगळे सकयलय वयता. प्लीज उदका खात्यान हें मातशें रिपेर करपाचें हांगासर. पायप जे लिकेज आसा ते. तो सर्वीस रोड पेट्रोल पंपा कडेन वयता तो. गेले 8 दीस हांव पळयता हांगाच्यान उदक भरपूर उदक व्हांवता ह्या रस्त्यार. सकाळची 6:30 हांव येता ह्या रोडार कामा निमतान. त्या टायमाक फाटले 8 दीस पळयता हें उदक व्हांवता. ते हांगा गटरान पायप फुटलेले आसा, ते पायपांतल्यान हें उदक सकाळचें व्हांवता, भरपूर व्हांवता. म्हाका दिसता हजारो लिटर अशें उदक 8 दिसान गेलें आसतलें. सरकार आमचे कडल्यान 500 ते 1000 रुपया म्हयन्याक बिलां फारीक करून घेता घराच्या नळाची. आनी हे नळाचें बील कोणें फारीक करपाचें? हें जें उदक वयता रस्त्यार, हे उदकाक कोण जबाबदार ना? आतां इतले दीस कोणाकच दिसोंक ना हें उदक हांगा वयता तें. आतां PWD कामगार, आतां कोणूच ऑपरेटर हांगा येवंक ना. मातशें तेंचें लक्ष वचोंक ना जाल्यार हांव लक्ष घालपा खातीर हे आतां व्हिडियो करता, तेंच्या लक्षान घालून दिवपा खातीर. जाता तितले बेगीन हें उदक बंद करपाचें, कित्याक हजारो लिटर उदक हे अमैत जो रोड वयता त्या रोडा मेरेन वयता. हें उदक तितल्या मेरेन वयता. कोणाच्या लक्षान येवंक ना जाल्यार हांव लक्षान हाडून दिवच्या खातीर हो व्हिडियो केल्लो आसा. तर कोणी वायट मानून घेवचें न्हू, कित्याक उदक हें आमकां गरजेचें आसा आनी हजारो लिटर उदक वाया गेल्लें आमच्यान पोवं जायना. म्हणून रिक्वेस्ट करता पेडणे PWD उदका खात्याक, म्हणजे जाता तितले बेगीन हें उदक रिपेर करपाचें पायप.